ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ. हे मंत्र ऐकूचक सांगचक कितले खुशीद तनवे होळेमा. होई होळेमा अमणीन संगील म्हणके मनाक मस्त खुशी दत्ता. रामनामाचे महिमे आणि महत्व आमक सांगतवे ऐकूका म्हण आशी दत्तस. रामा म्हणजे 2 अक्षरदलरी रामनामाचे महिमे महत्व अर्थ कोण घेवचक आमक कितले जन्म दावका की मक्क ಗೊತ್ತಸಿಲ್ ತಿಟ್ಲೆ ಮಾಹಿತಿ ತುಮಕ ಸಂತ ಪಳೆಯತೆ. ವಶಿಷ್ಠ ಮಹಾಮುನಿನ ಓಂ ನಮೋ ನಾರಾಯಣಾಯ म्हणजे विष्णू नामदकुनो रा म्हणजे जीवाक्षर आणि नमः शिवाय म्हणजे शिवनामदकुनो म म्हणजे जीवाक्षर ಒಟ್ಟು ಕೂಡ್ಸುನು ರಾಮ म्हणून नाव दवरलिंती. हे नाव ऐकतरी दशरथ महाराजक भारी खुशी दत्ता मनक आनंद मिळता. आणि आम्ही श्रीराम म्हणतती. श्री मळरी लक्ष्मी, रा मळरी नारायण मळरी विष्णू, म मळरी ईश्वर. तशी दावनु आम्ही श्रीराम जय जय राम म्हणतना 3 देवले नामस्मरण केलेले पुण्य मिळतमका. सामान्य दावनु देवल श्लोक मंत्र स्तोत्र प्रति एक संस्कृत भाषेंत अशी निमिती सामान्य जनक उच्चारण करचे भारी कष्ट दत्ता. दलरी श्रीराम जय जय राम म्हणजे हे 13 अक्षर उच्चारणे भारी सुलभ आणि फल तिथले अस. ಏಕಾಗ್ರತೆಂತೂ ರಾಮನಾಮ ಜಪ ಕೊರ್ಚೆ ನಿಮಿತಿ ಆಂತರಿಕ ಕಂಪನ ದಾವನು ಆರೋಗ್ಯ ವೃದ್ಧಿ ದತ್ತ. ಮನಕ ಶಾಂತಿ ನೆಮ್ಮದಿ ಮಿಳ್ತ. ಕ್ರಮೇಣ ಸಕಾರಾತ್ಮಕ ಶಕ್ತಿ ಜಾಗೃತಿ ದತ್ತ. ಆಮ್ಗೆ ಜೀವನ ಸುಖಮಯ ದತ್ತ. ಮಹಾವಿಷ್ಣುಲೆ ದಶಾವತಾರಂತೂ ಶ್ರೀರಾಮ ಅವತಾರ ಏಕು. ಮಹಾರಾಜಲ್ ಪೂತದವನ್ ಜನ್ಮ ಇಲ್ಲರಿ ಸಾಮಾನ್ಯ ಮನುಷ್ಯನ ಅನುಭವಿಸುತ್ತಸಲೆ ಕಷ್ಟ ಕಾರ್ಪಣ್ಯ ಅನುಭವಿಸುನು. ಶಾಂತ ಮೂರ್ತಿದವನು ತ ಪೂರ ಜಯಿಸುನು. ನ್ಯಾಯ ನೀತಿ ನಿಷ್ಠೆರಿ ರಾಜ್ಯಾಡಳಿತ ಕೋರ್ನು ಶ್ರೀರಾಮ ಅಮ್ಕ ಆದರ್ಶಪ್ರಾಯದಲ್ಲ. ಅಮ್ಮಿ ಸಕ್ಕಡೆ ಅಮ್ಗಿಲ್ ದೇಶ ರಾಮರಾಜ್ಯದವು ಮುಣು ಅಪೇಕ್ಷೆ ಕರ್ತತಿ. ತಶಿದವನು ಶ್ರೀರಾಮ ಅಮ್ಕ ಆದರ್ಶ ಪುರುಷ ಅನುಕರಣೀಯ. ರಾಮನಾಮ महिमेचे खंचे काणी असवे होळेमा. होई रामनाम महिमेचे मस्त काणी असते. हाव तवळी संगील म्हणके त्या प्रार्थ कोण घेच्या कामक मस्त जन्म दावका. मक ಗೊತ್ತಸಿल 1-2-3 काणी सांगत पळेते. रामभक्त हनुमंत तुमक सकळांकही ಗೊತ್ತಸ್ನವೆ. ತಾणे रामनाम जप कोर्न मस्त सिद्धी घेतिले. हक्क निदर्शन दावनो 1-2 काणी सांगता. लंके दुकुनो सीतामाते कापन हर्चकतीरी सेतुवे निर्माण करचक तयारी करतती. पत्तोर उदक घाल कुडले ते उदकान बुड्डून होता. कस कोरक म्हणू कळना. तेद्ना हनुमंतू रामाल उडगास कोरून घेनो श्रद्धा भक्तीरी एक पत्ररी श्रीराम जय राम म्हण बरनु उदक घालता. आश्चर्य दत्ता. पत्तोरू उदकान बुड्डनशी तेलवता. हे पळनु सकडे वानर महाशयो श्रीराम जय राम म्हणू बरनु पत्तोरू उदक घालतती. पूरा पत्तोरू तेलच सूरदत्ता. तशी दावनो सेतुवे निर्माण कार्य सुलभर चलता. हक कारण कसने रामनाम. मुखारी रामकनी रावणक होड युद्ध दत्ता. लक्ष्मणक ಬಾಣಾಘಾತ ದಾವನು ತೋ ಮೂರ್ಛೆ ಪಡ್ತಾ. ತೆದ್ದ ರಾಮ ಸಂಜೀವಿನಿ ಪರ್ವತದಕುನು ಕೆಲವೆಕ ಗಿಡಮೂಲಿಕೆ ಹಾಡಿ ಮಣು ಹನುಮಂತಕ್ ಪೆಟ್ಟೇತ. ಕೈಂಗಿಲ್ ಹನುಮಂತಕ ते खंची गिडमूलिके म्हणू कळना. कडेर श्रीरामल उडगास कोर्नु रामनाम जप कोर्नु हिमालय दुकुनु सगळे संजीविनी पर्वत उक्कोळ್ हडता. हक्क पूरा कारण रामनाम जप. रामायण बरलेले वाल्मिकी महर्षी पुढे रत्नाकर म्हणतलो होड दरोडे कोरतावनसता. तक्क नारद महर्षी उपदेश दित्तती. हज्जी निमिती तगल मन परिवर्तने दत्ता ज्ञानोदय दत्ता. तेद्ना नारद महर्षी तंಕ रामनाम जप करूक सांगतती. दल्लरी पूडी केलेले पापकर्म निमित्ती रामा म्हणू उच्चारण करूक काही साध्य दावनसना. तेद्ना ते रत्नाकरक नारद महर्षी मरा मरा म्हण सांग म्हणतती. ताणे मरा मरा म्हणू उच्चारण करतची ते रामा रामा दावनु ऐकून नगल तोंडंतू रामा म्हणजे शब्द सुललित दावून येता. कडेर तो एक जागेर बैसून रामनाम जप करूक सूर करता. क्रमेण तगल अंगरी हुत्त बेळवता. हुत्तक संस्कृतंतो वल्मिका म्हणतती. ते हुत्त दुकून बाहेर निमित्ती रत्नाकरक वाल्मिकी म्हणून नाव येता. मुखारी वाल्मिकी महर्षिक ब्रह्मदेवले अनुग्रह मेळ्नो रामायण कृती रचने करतती. हक्क पूरा कारण रामनाम जप.
हे रामनामाक इतले का विशेष शक्ती अस म्हणो मग गोत्तू नासिल होळे मा तुगेल हे प्रमाहिती काणी ऐकून भारी खुशी जाले. हे व्हिडिओ पळल सगळे दय कोरनो श्रीराम जय राम म्हणो कमेंट्स अंतो घालाती. तशींची मस्त मस्त लाईक शेअर सबस्क्राईब करणं आमका सपोर्ट करच्याक विसर नका ते. श्रीराम जय राम जय श्रीरामा. जय श्रीराम जय हनुमान.